देवाचे वेडी सोरी हांव वेता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता तुजो उस्वाड मोचेर घाल तूं विश्वासी म्हूण कळय देवाचे वेडी सोरी हांव वेता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता आयज आमी मागणें करुया मायकल फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत तेच बरी आग्नेलो फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत मागुया हो जावन आसा पयल्या वर्साचो उगडास बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मंगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते पडी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोडपोत वेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी भंय सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती कर म्हूण प्रार्थून मागता सोडपोत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर प्रार्थुया देवा आमच्या बापा आमचो संसार तुजे मांडावळी प्रमाणे चलून तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुजे पवित्र सोबेक सवस्कायेन तुजी भक्ती करूंक मेळूं हो संतोष भोगूंक आमकां निर्मी आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक सिराकाच्या पुस्तकावेले वाचप आतां आमच्या नांव वस्त्या मनशांक आनी पिणकांनी आमच्या पुर्वजांक वाखाणुया थोड्यांनी कसलोच उगडास पर्यंत दवरूंक ना ह्या संवसारान जियोंक नाशिल्लेच भाशेन ते सोंपले जल्मूंक नाशिल्लेच भाशेन ते जियेले आनी तशेंच तांचे फाटल्यान तांची भुरगींबाळां अशीं जियेलीं पूण हे मनीस दोयाळ उदार काळजाचे आनी तांच्या बऱ्या कोडण्याचेर विसर पडूंक ना तांचे दायज तांच्या नाटवांक पडटलें आनी तांची गिरेस्तकाय तांची संस्तीक उरतली तांची संसद कोराराक थीर रावतली आनी तांकां लेगून तांच्या भुरग्यांची भुरगीं तांची संसद सासणाक तोखतली आनी तांची मोहिमा पालोवन वेचिना देवाचें उतर हें जबाब सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो जबाब सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात भक्तांचे सोबेन गुणगुणान ताचें किर्तन करात
तो आपलो रचणार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगून दी. तो आपला रासा म्हूण सियोनाच्यो पुतो धुवो आनंदान उल्हासूं. साबाब सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं. घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवं. कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सोडवून जोडून दिली. साबाब सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक. हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. उदवंशीन बोबो मारून जेजूक पाखंड्या उपरांत जेजू जेरुसलेम भितर सरलो आनी देव मंदिरांत गेलो. ताणें आपणा भोंवती सगळें चोत्रायेन पळोवन काडलें. पूण उशीर जावन गेलो देखून तो 12 जाणांक घेवन बेथानियेक गेलो. दुसऱ्या दिसा बेथानियेक तावन येताना ताका भूक लागली. पानांनी माटलोलें एक अंजिराचें झाड ताणें पयस तावन देखलें आनी कितेंय फळ मेळत काय म्हूण तो पळोवंक गेलो. पूण पानां बगर कांयच ताका मेळ्ळें ना. तो अंजिराचो काळ न्हय आसलो आनी ताणें अंजिराच्या झाडाक म्हळें, ह्या फुडें केन्नाच तुजें फळ कोणूच खावंक पावना जावं. आनी ताणें अशें म्हणलेलें ताच्या शिसांनी आयकलें. जेरुसलेमाक पावतच तो देव मंदिरांत गेलो आनी थंय विकताले घेताले तांकां भायर घालूंक लागलो. सावकारांचीं चौरांगां आनी पारवे विकतल्यांच्यो खुर्च्यो ओमटून उडयल्यो न्हय म्हूण देव मंदिरांतल्यान तो कितेंच हाडूंक व्हरूंक दिना जालो. आनी ताणें तांकां शिकवण दिवन अशें म्हळें, म्हजें घर सगळ्या लोकांक मागण्याचें घर म्हूण पाचातली. अशें पवित्र पुस्तक सांगता न्हय, पूण तुमी ताची चोरांची धोल केल्या. हें मुखेल याज्ञिकांच्या आनी धर्मशास्त्रांच्या कानार पडलें आनी ते कशेय भाशेन ताका ना करूंक सोदताले. लोक तांचे शिकवणेक लोबडोल्लो देखून ते ताका भियेताले आनी सांज जातूच तो शारांतलो भायर गेलो. दुसरे सकाळीं तेवशिल्ल्यान बेताना अंजिराचें झाड मूळ पर्यंत सुकललें ताणें देखलें. पेद्रून उगडास करून जेजूक म्हळें, पळय गुरुजी, तुवें शिरापलेलें अंजिराचें झाड सुकून गेलें. जेजून जाप दिली, देवाचेर विस्वास दवरात. हें हांव तुमकां खरेंच सांगतां, कोण आपल्या काळजान दुबाव धरिनासतना आपूण म्हणटा तें जातलें म्हूण विस्वासून ह्या दोंगराक म्हणत उठ आनी दर्यान वचोन पड, तें ताचें सोरीं घडटलें. देखून हांव तुमकां सांगतां, तुमी प्रार्थून मागशात तितलेंय तुमकां मेळ्ळें म्हूण बाबाट दवरात आनी तें तुमचेंच जातलें. आनी तुमी मागणें करूंक उबी रावतात तेन्ना पेल्याचेर हाड तुमकां कितेंय आसत तितलेंय भोगसात आनी तुमचो सर्गीचो बाब तुमच्योय चुकी बक्षितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता की ह्या मनशांक आमी वाखाणूंक फावो.
पयले सुवातेर दोयाळ उदार काळजाच्या मनशांक, मागीर बऱ्यो करण्यो करतल्या मनशांक, ह्या मनशांक आमी वाखाणूंक फावो. हाचे वरवीं आमकांय दोयाळ उदार काळजाचीं जावंक आनी बऱ्यो करण्यो करूंक आपोवणें आसा. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता देव मंदिरान कारभार करतल्या मनशांक जेजू धांवडायता आनी म्हणटा देवाचें घर मागण्याचें घर. जायते फावटी आमी इगर्जेन येताना नियाळुया, आमी देवाचेरूच नदर घालून मागणें करता. जायते फावटी वा थोडे फावटी आमचो इश्ट वा इश्टीण मेळटूच इगर्जेंतूच गजाली करता. हें आमी करूंक फावना. देवाचें घर मागण्याचें घर हें आमी मनान दवरुया आनी सदांच देवाच्या घरांत चित दिवन मागणें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. स्वीकार कर सोमिया हें फूल जिणेंत मोच्या सुखाचें, धुलीन पडोन वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचतां. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचतां. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकचो सोरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत्वेदारा देवा बापाक मागता तसलें साव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या कोंडवाळ्या बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटूंक जाय. तो गोवाचो उंडो आनी दाखांचो सोरो तूंच आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं हे आमचे भक्तीचें इनाम स्वर्गार आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोत्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सदकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सोजींचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून
आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी, येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंगली पवित कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कुश मारून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वावतलें हें म्हज्या उगडासा कोरार. Babartaso good por gotunya, Jesu melo, Jesu jivon sala, Jesu novian yetolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांक त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा, सोर गोंडोल आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडगोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता खोशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडगोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवांशान त्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेलयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मिनाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेजू बऱ्या गवड्या जेजू स्वादीक मोल्या सोर्गीतांक तूं देवलोय सोदूंक म्हाका आयलोय. पळय हांव ती शेळी तुका चुकोन गेल्ली. तुजे थंय मोर म्हाका पयस सोरूंक सोडनाका. सोड पदवीदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रोचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मी कोठाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. काकुतकारा बापा सोडवून दितोल्या देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय तशेंच ह्या जेवणा वरवीं स्वर्गांत तुज्या सासणाच्या सुखान दोयेन आमकां वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. सोडपोत पिता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
जेसू मुनशांच्या मोगाळा त्याच तुझ्या पवित्र काळजापासून कोर तू आमकां मेळो सारको वळतो फळ आमच्या मागण्यांचो आमी सोमेस कोरतांय बेट तुझ्या पवित्र काळजाक. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो. आमेन.